निगरीबोर आमच्या दोळ्यां अभ्यास सकना पवित्रात्म्याक आमी मागून आसा. पवित्रात्मा आमचे थंय वस्ती करता, पिडार करता. ह्या अद्वेदाच्या काळार भोवलक्षिल्ल्यान जेजूक ताच्या जल्माची परबाचरण करूंक आमी तयार करना आसा. आमकां समे आमची मनां आनी काळजां आमचें जिवीत सुम्याक भेटोवन आमी आसा. इमानुएल देव आमचे सांगता. इमानुएल गॉड विथ अस. सदांच आमचे सोवे आसचो तो आनी ह्या अद्वेदाच्या काळार ताका सरणीसर आमी वळखूं. ताणें जोडून दिल्ली ती सुडका सोडवून ती आपणावन एक बरें जिवीत सोडवण्याचें शांती समाधानाचें आमचें जावच्याक. बऱ्या भलायकेचें मतीची कुडीची आत्म्याची भलायकी सगळी जोडून आमी जियोंक आमी मागया. आमचे दोनी हात आमी वयर बारया. पवित्र आत्म्याक मागून म्हणया, दी तूं म्हाका समजणी शांती समाधानान जियोंकचें. समाधान जियेम जिनी धाड तू मोचे तुझी साथ दे. सेवक जाऊन जियम विश्वास पोनी. देवोनी दैविक सत्तेन माता स्तुति दुःखास्म्य जीजी दुःखास्म्य वंदितं दुःखास्म्य सितं दुःखास्म्य भोगसितं गणवर्तं दुःखास्म्य. हालेलुया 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 हालेलुया. थैंक यू लॉर्ड. देवाचें उतर आमी आयकुया. माथेव सुवांजलावस्वर 1:18-20 वळ. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. ताचे माते मरियेक झुज लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती झुजे नितिवोन मनीस तरी मरियेक आपाकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता मरियेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका. कित्याक तिचे थंय गर्भसंभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो.
हें सगळें घडलें पूर्ण जावनशाक प्रावाद्या मरिफा सर्वेस्परान म्हणलें तें. एक औंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुवेल म्हणून आपयतले. इम्मानुवेल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हणून अर्थ. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. पळयात आमचे हात सकयलेच जात आमकां संतोश ना. आमी इम्मानुवेल देव आमचे सांगता म्हणटा जाल्यार आमकां तो विश्वास ना न्ही. विश्वास आसा जे आज विश्वासच काडला आमचो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. अर्गां बापा अर्गां बापा. अर्गां शिशु अर्गां शिशु. अर्गां पवित्र अर्गां पवित्र आत्म्या. आता आनी सदां सर्वदा. आता आनी सदां सर्वदा. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तळयो भेटून देवाक अर्गां दिया. शरान शरान भावार्थान विश्वासान संतोषान आनंदान बसचे आमच्या जाग्यार. आयचो विशय आमच्या नियाळाक हांवें चिंतलें आज काल तावन 17 तारीख आज 17 न्ही. काल 17 तारीखे तावन डिसेंबरांत 25 तारीखे पर्यंत एक विशेष काळ आसा. विशेष म्हळ्यार हो वेळ चिजूक लक्षिल्ल्यान ताच्या फेस्ताक नातालां फेस्ताक तयार करचो आनी एक विशेष आनी बरी संतोश असो आनंद असो आमकां जाता. कित्याक नातालां फेस्त लागीं लागीं येतना आमकां संतोश आमी चारित्रीक घडीत आचरण करूंक आसा. देव मनीस जाल्लें घडीत तें चिल्लार घडीत न्हय, तें व्हडतें देवान आमचे बरी तुजे बरी म्हजे बरी मनीस जावन येवचें. मांस कात आनी पुरा कुडींत रगत खान घेवन एक अस्खत बाळ जावन आयिल्लें तें घडीत 2021 वर्सां पयलें आनी तें आचरण करूंक आसा. मातसो तयाराय चलता ताका. तयाराय चलता मू कसली तयाराय कुसवार केला आसतलो थोडोसो करून जाल्यार आतां करता हांव. मागीर डेकोरेशन करूंक आसा आनी आमकां मातसो नवे वस्तू हाडूंक हाडलें ती पुरो तयाराय गर्ल्स बायली तयाराय ती गर्ल्स ती करया वस्तू हाडया डेकोरेशन करया आनी घालें लायट घालया साज जाल्यार बंटिंग्स घालया आनी सांगया सगळ्या संवसाराक प्रसार करया देव मनीस जाला म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जो आमच्या म्हणजे लांदावस्वरी एक 14 विवळ बोवा प्रभूचें उतर तवळ तवळ वासी जाय. ह्या दिसांनी आमी वासी जाय. जॉन 1:14 कितें म्हणटा आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें शिरो. Word became flesh and dwelt among us. हे आमकां कळना कोंकणींत वाचल्यार हेब्रेव भाशेन वाची जाय. हिब्रू आनी ती बायबलान बरयल्ल्या भाशांनी वाचलें जाल्यार हिब्रू ग्रीक मस्सू ही तातूंत बरयलां आनी एक अर्थान म्हणटा ही पिच्ड हिज टेंट among us म्हणून. टेंट देव मनीस जालो देव सैम सांडून आनी आमचे मदें जियेलो. ही भोव व्हडली घडी चारित्रीक घडीत आनी तें आमी आचरण करचें डिसेंबराच्या 25 तारीखेर. तें पयलें येणें जेजूचें पयलें येणें आचरण करया. जेजूचें दुसरें येणें आसा खंय. दुसरें येणें आसा गी आसा. जेजू केदाळा येता. जुदेव लोक इस्रायल गेल्यार थंय एक सेमिस्टर आसा. तुमी पळया थंय सेमिस्टर गेल्यार तांणी चिंतचें खंय देव मेस्सिया येताना थंयत येता म्हणून. थंयत ताणें येवचें तेन्त म्हणून आनी थंय जेजू पयले फावटी येताना जुदेव जावन जल्मलो. ज्युईश सोसायटी तोय एक जुदेव आसूं तें आतां थंय येता की आनी खंय येता तें गरजेचें न्ही. पूण जेजू येवचो आसा दुसरे फावटी. आनी काल्याक येता जेजू दुसरे फावटी काल्याक तूं जज झडती करूंक येना. देवाचें उतर म्हणटा झडती करूंक न्हय पूण तो येतलो परत्यान येतलो न्हय पातक्यांचो नाश करूंक तुजो आनी म्हजो नाश करूंक तो येना
अस्कत बाळ जावन मरोंक येना तें तो येवन कुर्सार मरोन सोडवून जोन दिवन गेला. आनी आतां दुसरे फावटी येता हेब्रेवांचें पत्र वचवर 9, 20 आनी 8 कोणाक मेळ्ळें जाल्यार वासापळांक घट्ट. आनी थंयसर स्पश्ट केला जेजू दुसरे फावटी येता नाश करूंक न्ही पातक्यांचो, म्हळ्यार तुजो आनी म्हजो. आमी जाणां आमी पातकी मनशाक आमी पातकां करता. देखून पाद्रापान वडोल सांगलें तयार जावन एक कुमसार जाया म्हणून. तो कुमसार जायचे तोळ हिब्रूस 9:28 हेब्रेवांचें पत्र वचून 9, 20 आनी 8 पळया देवाचें उतर ऐका. देव दुसरे फावटी जेजू कित्याक येता वाच पळया. जशे मनशांक एकच फावटी मनशाक एकच फावटी मरोंक नमियारला आनी त्यानंतर तांची जडती जाता. आतां जडती देवान करची न्हय म्हणजे जडती जाता. देवा मुखार आमी उबी आसतना आमी कालें केलां तें सगळें मुखार येता काय. ब्लू प्रिंट आसलें बरी कालें केलां तें सगळें येता. फाटल्या दिसांनी हांव एका ऑक्टोबरांत फाटलो दीस म्हळ्यार आतां डिसेंबर न्हय 2 म्हयन्या आदीं एका रितीरे गेलो. रितीर दिवंक न्ही आयकोंक तुमची बरी बसोंक. आमी क्लोजचे आसा एक 2 जाणां सिस्टरां थोडी लायक एक 25 जाणां 30 जाणां आसलीं. एक सिस्टर आयली आनी त्या सिस्टरीन तिका देवानी एक देणें दिलां. तिच्या हातार पांयार पुरा जेजूचे गाय आसात आनी तकलेर कांट्यांचो मुकुट आनी पुरा तें पुरा आनी सुमार एक 40 दीस करेजमान तें पुरा रगत येता. तिका रगत येता. तिचे कश्ट आनी पळयल्यार विशेष आमचे कश्ट कांय न्ही. आमी बेश्टें चप्पे जाले हांव ह्या संवसारान न्ही. आमकां एक आसूं येयनात आमच्या तोंडार न्ही. आमी रडोन आसा. आमचेच कश्ट चड म्हूण आमी चिंतून आमी आसा. इल्लें भायर गेल्यार कळटा कोणाचे कश्ट चड म्हणून. आमचे न्ही आमचे कांय न्ही. आनी तें सोम्या मुखार आमचे कश्ट कांयच न्हय. आनी हांगासर ही स्त्री तिका एक गाय वा देणें देवान दिलां. सुमार एक 21 वर्सां जावन ती आतां हें मिसांव करता न्ही. लोकांक सांगचें आनी जेजू विशयें ससान जिविता विशयें. हें जिवीत कांय न्ही. आमकां एक सर्गीचें निवास आसा, स्थान आसा. तें व्हरतें तें ससनाक बाळटा तसलें. हें 4 दिसांचें आज आसा फाल्यां ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी बेश्टें हांगा झगडचें न्ही. आमी हांगा मसोर करचो झगडें करचें आनी जाग्या खातीर थोडे 4 इंचां सोडना तुका मागीर कोर्टांत आनी थंय हांगा तें बेश्टें मोगाळ बाबा आनी भयणी. हें चिल्लार हाचे खातीर झगडचें न्हय. ह्या संवसारीक जिवी खातीर झगडचें नाका. आमी सर्गीच्या जिविता खातीर झगडया. आनी ही स्त्री म्हणटा तिका हें देणें दिलां 21 वर्सां हांव तें मिसांव करता. ती म्हणटा 3 फावटी देवान तिका वयर व्हेलें काय. आनी सर्ग यमकोंड आनी पुलगत्र सकट दाखयलें. असो जाणां म्हणटात यमकोंड ना म्हणून बेश्टें. हो सैतान आमकां बनायता. देवाचें उतर आयकल्यार वसल्यार कळटा. जेजून म्हणा हांव येता परत्यान येता. बेश्टें म्हणून सांगून बेश्टें जिये नाका. ह्या संवसारान बेश्टें जिवचें न्हय. पोक्कडे जी हांगा पोक्कडे जायना जिवीत. आमी काडचे कश्ट पोक्कडे न्हय. आमी मागची मागणी पोक्कडे न्हय. सगळ्यांक एक अर्थ आसा आनी हें सगळें आमच्या आदाराक येतलें. आज न्हय तर फाल्यां न्हय तर परवा न्हय तर देवा मुखार आमी उबी आसतना. आनी ती म्हणटा थंयसर तिका आपोवन व्हेलें. मस्त संगती तिणें सांगल्यो पूण सकट तुमकां सांगूंक जायना. यार देवारान घालन सांगयेत पूण हांवें इतलेंच सांगयेत देव आमचे समय आसा. इम्मानुएल देव भियेनाकात. गॉड इज विथ अस. तो पयले फावटी आयिल्लो दुसरे फावटी येवचो तो देव तो सोमी आमची सोडवून केल्लो आमी ताची. तर ताची थंय जियेतल्यांक भेना. देखून ही म्हणटा आतां थंयसर तिका तिणें पळयलें काय पयलें ह्या संवसाराक आमी अंतरतना आमचे थंय 3 संगती आसात. तें उतर वास पळया हिब्रूस 9:28. तो परत्यान येता. कित्याक येता? आमकां एकच फावटी मरोंक. दुसरे फावटी मरोंक ना. दुसरे फावटी कोणें मरचें? कोण देवा थंय ना ती ससनाच्या केस्तेक मरतात. इटर्नल
तशें क्रिस्ताकी समेस्त मनशांचे पाप करचे खातीर पाप करचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो भेटोवन दिलो, एकच फावटी मेलो जेजू. मागीर पूण तो परत्यान येतलो. परत्यान येतलो. ही विल कम. देखून आमी तयार आसाव ना, ही विल कम. तो येतलो काल्याक पत्क्यांचो नाश करूंक न्हय. पातक्याचो नाश करूंक न्ही. देखून केदाळे म्हणनाका जेजू झडती करूंक येता म्हणून. नो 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 नो, झडती आमची जाता, झडती उपरांत. पूण जेजून येवचें दुसरे फावटी पातक्याचो नाश करूंक न्हय. बगार पगार ताच्या येण्याची ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन आसात. कोण वाट पळोवन आसा? अत्रेगान वाट पळोवन आसा तांकां तारण दिवून तारण दिवंक. टू सेव अस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून अत्रेगान वाट पळोवन, तुमी अत्रेगान वाट पळोवन आसात गी? कितले जाणां आसात? हात वयर करा. अत्रेगान वाट पळोवचे. एकच हात गी आनी एक हात कोण हेंगी वेला तो. दोनी हात सकळ आमी अत्रेगान वाट पळोवन आसा जाय, तयार करन आसा जाय, तयार जाय जाय जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक. देखून आदवेंदाचो काळ दोनी संगती आमकां सांगता, पयलें जेजूचें येणें पयले फावटी जाल्लें तें आचरण करचें. क्रिसमस दुसऱ्या येण्याक आमी अत्रेगोन रावचें. जेजू येतना ताका मेळोंक आनी तो आमकां नाश करूंक न्हय, बगार आमकां सोडवून दिवंक येता. बी हॅपी. सोडवून दिवंक येता. देखून ताका मेळोंक आमी तयार आसा जाय. हें दुसरें येणें. पूण ह्या दोन येण्यां मदें आनी एक येणें आसा. खंयचें तें? जेजूचें तिसरें येणें. खंयचें? डेली जेजू हर एक दीस येता. जेजू इमानुएल देव, गॉड विथ अस, हर एका दिसा हर एका घडये. देखून ह्या जेजूक डेली दिसपडतें पळोवचें आनी मेळचें. देखून जेजू कसो डेली हर एक दीस हर एक घडी येता तें आमी नियळ्या. इल्लो नियाळास करया. पूण हांवें म्हळें ती स्त्री, तिका देवान हें देणें दिवन आनी वयर पुरा दाखयलें खंय सर्ग आनी काले हेमखोंड आनी हें पुलगत्र कालें. एक विशय ती म्हणाली, देवा मुखार आमी उबी आसतना. 1 Thessalonians chapter 5 23-24. थेसलोनिकांकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5, पयलें पत्र अवस्वर 5 20 आनी 3 20 आनी 4 वळ काडा. देवाचें उतर म्हणटा, भियेनाकात, दुसरे फावटी जेजू येता म्हणून भियोवचें न्ही. खंडीत जेजू दुसरे फावटी अस्कत बाळ जावन येना, खुर्सार मरोंक येना. दुसरे फावटी येतना जेजू जैत्यवन जावन येता, पोदवेन येता, महिमेन येता. ही विल कम इन ग्लोरी. पोदवेन महिमेन येता. पूण आमकां नाश करूंक न्ही, बचाव करूंक. हांगासर कालें बरयलां 20 आनी 3 वळ आनी 20 आनी 4 वळ. 1 Thessalonians 5 23-24. कालें बरयलां. समाधान दिता तो देव, समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी तुमकां सोर वाटांनी पवित्र करूं. सोम्या जेजूच्या क्रिस्ताच्या येण्या वेळार, सोम्या जेजूच्या क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण, आत्मो आनी कूड. आमचे थंय 3 संगती आसात खंय. प्राण, आत्मो आनी कूड. सगळ्यां थंय आसा. प्राण, आत्मो, कूड. मागीर निर्दोशी सांबाळलेले आसो. निर्दोशी, दोशी न्हय, निर्दोशी, ब्लेमलेस. देखून असलें जिवीत. आनी देखून जेजू डेली हर एका दिसा आनी घडये येता तुका आनी म्हाका मेळोंक. थंय आमी ह्या संवसारान काली पळयनारी. देखून आमी निर्दोशी आसा जाय, बरेंकन शिये जाय, बरेंकन अशें बरी एक तयाराय जाय हें जिवीत. आनी उपरांत ससनाक आमकां जियोंक थंय वचून मागीर रितीर करूंक आमकां. प्रेज द लॉर्ड. थंय वचून रितीर करचें म्हण थंय मागीर कांय दुसरें काम ना. सरकार गेल्या उपरांत मागीर खाली हालेलुया म्हणचें. ती सर्गींची भास. देव दूतांनी परत एंत करता, रांदूंक वाडूंक आनी काम करूंक तें करूंक कांय ना. कश्ट नात मागीर सरकार गेल्यार. हांगा मात्र आमकां कूड आसा, देखून इल्ले कश्ट आसात, इल्ले तत्वार आमचे सदांचे. पूण कूड, प्राण, आत्मो तिनी निर्दोशी सांबाळी जाय. मागीर 20 आनी 4 जाणे तुमकां आपोवणे दिला तो सदां विश्वासी आनी अशें तो करतलोच. देखून भियोवचें नाका. पूण 3 संगती सांबाळया. कूड, आत्मो, प्राण. मरतना खंय पुराव एका घरा गेलो. तो आसा भाव,
70 आनी 8 वर्सांचो 78 years. आनी हो भाव एकलोच घरा आसा ताची बायल सरल्या ताचे ते एक जण पूत एकलो खंय कॅनडा आसा एकलो खंय इश्टीन काम करता आनी एकलो पदरा एसुडी पदरा सो ते एक जण पूत बायल ना आतां हे ते एक पूत तांचे दोग जण काजारी तांच्या कुटुंबात जिवितांत आसात एकलो याजाक जावन ताचे मिसांव करता वो एकलो सुगरा कोण येता ताची इल्ली साकरी करून रांदून वाडूंक न्ही पूण वो एकलो 78 years आनी बरें जिवीत जियेला तो इगर्जेंत तांणी बरें काम केल्लो मनीस सुमार वर्सां सेवा दिल्या काम केल्या आतां इल्लोच जाला 78 किर्तन म्हणटा आमकां आमचें हांवक केवल कितलीं वर्सां गे 70 years 70 वर्सां कोण इल्लो घट्ट आसा ताका इल्लें चड 80 इल्लें बोनस मागीरय घट्ट आसा जाल्यार 90 सड्ड म्हळ्यार 100 पूण थंय ते 100च्या की चड थंय मागीर लेख ना सर्गीचें जिवीत ससनाचें तें ससनाक देखून मुगाळ भवानी म्हणे ओ भाव ताची विशेशता घाले म्हळें बरो केल्लो ताणें एक मागणें करचें आसा खंय हांवें विचारलें घालें मागणें करताय तूं आनी तवळ आस्पत्रे वचून फाटी येता पापी लोक कश्ट जाता भलायकी बरी ना पूण मागणें करता हो म्हणटा हांव भुरग्यापणार जावन मागता काले मागताय न्ही हांव भुरग्यापणार जावन मागचें म्हाका एक बरें मरण मेळचें म्हण प्रेज तुमी कोण बरो मागतात बरें मरण मेळचें म्हण आमी मरणा विशयी चिंतिना न्ही तुमी पुरो मागतात बरें मागण्या घेवनशी पुरो मागतात आनी कोणी आमकां थोड्यांक मरणा विशयी आनी पुरो चिंतूंक आनी मागण्या वेळ ना असो पूण थोडी तुमी मागतात वा हो भाव मागता पूण तशें एक मागणें विशेश कळ्ळें मागणें म्हळ्यार जेवा म्हाका बरें मरण दी तें मात न्ही फक्त हेर मागणें न्ही तशें मागणें लांब 2, 3, 4 पेजां आतां ताच्या घरा वचपाचें म्हाका एक पटी तें मागणें काणगेचें म्हूण एक आशा जाल्या प्रेज काणगेचें आनी हाचें मागणें तो म्हणटा आतां 78 वर्सां ल्हान भुरग्या पुनर्तावन करनाय लागय आनी हांवें वाचलें म्हाका चड आसना पूण हे तशें मागणें जेचो एक मनीस मरतना तुमी पळयलां कोणी मरतेल्याक पळयलां मरतना मस्त झूज जाता थोड्यांक बरें मोर मेळटा तूं कशें जियेताय तशें मरताय हाव यू लिव तूं कशें वमताय तशें लुंवताय सो देखून थोडे बरें करून मरता सट्ट करून एकच थोडी वळवळनात थोडी तयार करन मागीर एकच पडीन देव तांकां आपयता बरें पिसफूल डेथ पूण थोड्यांक आनी जायत्यांक मस्त कश्ट काय मरतना तांच्या तोंडार एक झूज जाता काय आनी हांवें पळयलां हांव सबार बोटी ICU आनी गेलां ICUंत कोण जिवीत मरणा मदें झुजतात तांकां पळयलां आनी हांव एक याजाक जावन वचोन तांचे खातीर मागतना मागीर 1 वरांनी 2-3 वरांनी तांणी सरल्लें देवान तांकां बरें करून व्हेलें कोणी मागाचें थोडे फावटी धाकतेर म्हणटात खंय धाकतेर हो मनीस 1 दीस वाचता म्हणून पूण 1 दीस सोड 2 दीस 3 दीस मरना काल्याक ताका कोणें म्हणी मागीचे somebody has to pray कोणें मागलें जाल्यार ती सुडकेची ती आत्मो कूड प्राण आत्मो ही सुटची घडी सुलाभ ना थंयसर दोनी दूत आसतात खंय एक मरणाचो दूत वा सैतानाचो दूत आनी एक देवाचो दूत तुवें बरें केल्लें उडासा काडटा तुवें वायट केल्लें उडासा काडटा एक झूज जाता आनी हें झूज जातना सुलाभ ना पूण ही कूड मागीर इल्ल्या वेळान मागीर न्ही ताचें मागणें ताणें पांयांत हाडून सुरू करचें म्हजे पांय थंड जातना देवा तूं म्हजो सोडवणदार जा काकुळटीचो सोमी जा जो तूं पातक्यांचो नाश करिनाय देव आमकां नाश करिना आमी पातकी जाल्यार आमकां देव मोग करता आमचो पूण पातकां काटाळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाळ भवानी म्हणी आमी ह्या देवा थंय जियेतना मस्त ही पुरो आमी बरी तयाराय करूंक आसा आज ह्या आदवेंताच्या काळार ह्या नदला वेसा तयाराय भायली आसूं दी पूण भितरली एक बरी इम्मानुएल देव आमचे सांगता तो संतोष सुम्यान हाण दिल्लो जोन दिल्लो आमचो जायचे जाल्यार बरी तयाराय जाय जाय ताका मेळा जाय ताका पळय जाय देखून हांगासर ओ अशें मागता पांय थंड जातना मागीर हात खंय मागीर दोळे
हे एक मरणाचेर एक मेडिटेशन ताचें मरतना कितें जाता खंय तावन ते न्हय प्राण वेता म्हणून आनी क्रेग ही स्त्री म्हणटा कोण तिका आनी घालें तें कोण आनी घालें सर्ग आनी पुलगत दाखयली ती म्हणटा ती आमचे दोळे धांपतना खंय कूड प्राण आत्मो प्राण सोडतना एकच पवडी हो प्राण आमचे दोळे धांपल्या फरा देवा थंय एक जाता. द स्पिरीट युनायट्स विथ गॉड. प्राण देवा थंय एक जाता पूण कूड खंय वता. कूड वता तुमकां मागीर इगर्जी काडन कोरोना ना जाल्यार एक मीस कर ससना सोविशे म्हणून ती केदी बरी आमी कितली सुरंगार आयला जाल्यार ती मातयेक वता. आनी थंय मागीर गुत्ता 4 दिसा उपरांत घालें जाता कुसता किडे डिकम्पोज पुरो जाता. थोड्यांचे कुडी आसात खंय पाद्रे पियोची आसा आनी कोणी बागेवनची न्ही जियेल्ले तांची कुडी आसा आसूं तें न्हय पूण कूड खंडीत पुरतात फोंडाक व्हरतात पूण स्वास देवा थंय एक जाता आनी आमचो आत्मो खंय येता देवा मुखार जडतेक उबो जाता. आनी आत्मो जडतेक उबो जाता आसतना एक सवाल खंय तिणें मस्त सवाल देव विचारता खंय एक विचारता खंय खंयचें कोत्ता तिणें म्हळें हांवें पयले पटी आयकुचें ती म्हणाली तुका बाप विचारता खंय तुका फाटीं वचोंक जाय गी म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. तुका संवसाराक वचोंक जाय गे आनी देव पाती येता खंय आमी मुणाचे म्हणून तुवें आनी हांवें मुणाचे नाका म्हाका वचोंक खंडीत नाका. कित्याक नाका गी म्हळ्यार हांव म्हजें जिवीत बरें करून जियेलां. देवा तुजेर पाती येवन जियेलां तुजें उतर काण घेवन जियेलां तुजें सक्रामेंत जोन हांव जियेलां एक बरी क्रिस्ती जिणी म्हज्या बेसा प्रकार हांव जियेलां म्हणून आमी सांगिचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून मोगाळ बाबा आमी ह्या क्रिसमसाच्या वेळार इम्मानुएल देव आमचे सवे खंडीत आसा पूण कशें आसा. आज देव तो अस्क जावन बाळ जावन मनशा रुपार ना आसो येवचो आसा तारान दिवंक पूण आज आमकां मेळोवंक येता विविध तरांनी. इम्मानुएल देव जावन पयलें ताणें आमकां मेळचें देवाच्या उतरान. देखून आमी देवाचें उतर वासी जाय नियाळी जाय. देवाच्या उतरां आमकां तो आमचे कडेन उलयता. गॉड इज स्पीकिंग. इम्मानुएल देव जावन आमचे मदें आसा. देवाचें उतर आमकां भियेंक धाडना भियाक काय भें घालिना. आज आमी घालें पळोवचें सरावत वॉट्सअप TV व्हायरस आनी घालें ओमी घालें तें कोत्ता ओमी तेंच पळयलां आनी आमचें जिवीत भिया भरीत जालां. आनी क्रमेन आल्लो भावार्थ विश्वास गेला. देखून मोगाळ बाबा आनी बणी तें इल्लें पळयल्यार पुरो सड्डनी पूण चड आमी देवाचें उतर वाचूंक जाय. देवाच्या उतरां आमकां देव इम्मानुएल आमचे सवे आसा. ही स्पीकिंग. बायबल म्हळ्यार तेंच BIBLE बेसीक इन्फॉर्मेशन बिफोर लिव्हिंग दी अर्थ. देखून देवाचें उतर वाचचें नियाळचें आयकुचें आनी त्या प्रकारे इल्लेशें जिवीत माडून हाडचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देव खंडीत आसा. देव उलयता कित्याक देवान म्हळां मार्कस 13:30 वळ सर्ग संवसार सरात पूण म्हजी उतरां सरानात. हेवन एंड अर्थ विल पास अवे बट माय वर्ड विल नेवर पास अवे. देवाचें उतर देवाच्या प्रेरकात्म्याच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें. देखून देवाचें उतर वाचचें नियाळचें आनी इल्लेशें ती समजोनी जोडची. खंयची समजोनी. देवाच्या उतरांत एक समजोनी मेळटा खंय संवसारी समजोनी न्हय सर्गींची जानवाय मेळटा. नॉलेज ऑफ गॉड. देवाची जानवाय मेळटा आनी देवाची जानवाय जाय. फाटल्या दिसांनी हांव एका घरा गेलो पळया देवाचें उतर कशें आजय देव आमचे मदें आसा. देवाचें उतर आमकां इम्मानुएल देव जावं. एका घरा एक स्त्री कॅन्सर पिडा खंय तिका ट्युमर. देखून आनी म्हाका सांगलें फादर एक मागण्या घे तें तुजी मागण्या आनी पळयता टीव्हीर म्हणून. आज आमी भायर आसच्या की टीव्हीर आसा. टीव्हीर आमची गालें आराधन गी मीस गी येता आनी
आनी अशें टीव्हीर डिवायन वर्ड आनी घालें आमची जायची वर्ड आनी आमची यूट्यूब चॅनल देखून सबार जाणां पळयतात सबार पोटी आमी खंय भायर मेळ्ळ्यार विचारता फादर तूं टीव्हीर आसलो येता म्हणून पळयलां तुका टीव्हीर म्हणून भायर पळोवन आतां रूप पळोवनशें आसूं पूण ही टीव्हीर खंय प्रायेची मिसां पळयतली ही काय एक आशा पाद्रापाक मेळाचें पाद्रापाचें मागणें विचारीचें म्हणून देखून तांणी सांगलें फादर ट्युमर आसा प्लीज इल्लो टायम कर ये हांवें सांगलें जाय तितली पुरसोत कर या मागणें दवरया म्हळें मागणें दवरलें गेलो आनी त्या दिसा तो आयताराचें वसाप सोनवार तो आयताराचें वसाप जावन आसा जेजून बेऱ्या मोण्याक बरें करचें म्हणल्यार देवाचें उतर पळय बेरो म्हणो जेजू ह्या बेऱ्या मोण्याक बरो करतना कालें करता कोत्ताय कालें गेलें ताणें कानान बोट घालें कानान बोट घालून गुंडायलें आसतलें न्ही आनी कानान बोट घालून जेजू कानान घालाक बोट घालता पळय मोगाळ बाबा आनी भयणी आमी देवाचें उतर काणये बुका बरी वाचता समटायम्स थोडी बडी देवाचें उतर वाचतना गेट इन द स्पिरीट जेजू कडेन विचारा जेजू कानान घाला बोट घालें ताका कानान बोट ताका बेरो आनी मोणो तो हय ताका आयकोंक जायना आनी ताका उलोवंक जायना जिबेर तिंपी घाली गय जेजून कानान बोट गेलें जेजू एक रिच्युअल करता जेजू कानान बोट घालता म्हळ्यार हांव समजलो पवित्र आत्मा आमकां सांगता न्ही कानान बोट म्हळ्यार हें चिल्लर बोट न्ही हें कोणाचें बोट देवाचें देखून आमी पवित्र आत्म्याचें गीत म्हणटना आतां तूं एक गीत आसा न्ही बोटाच्या उजव्या हाताचें ये पवित्र आत्म्या रचणारा बोट हें देवाचें बोट हें तुजें म्हजें चिल्लर बोट न्ही पूण हांव आनी तूं पवित्र आत्म्यान आसा जाल्यार बोट घालयत पूण हांव आनी तूं पातकांत आसा जाल्यार आमी आनी एकल्या पाताक दिता सी पूण हांव आनी तूं तयार आसा पवित्र आसा तर आनी एकल्याक आमी पवित्र करता आमी जर तर मेळ्ळीं आसा आनी एकल्याक मेळ्ळे करता देखून आमी देवा तें आसून देवाचें उतर वाचून इम्मानुएल देव आमी पवित्र जावंक देव आमकां आपयता आसूं जेजून बोट गेलें तें देवाचें बोट म्हळ्यार गुर्त पवित्र आत्म्याचो जेजू ताच्या कानान ताचें बोट घाल पवित्र आत्म्या आमकां ताचो बावर्थ सडयता ताणें बरो जायचे जाल्यार बावर्थ जाय तितलो बावर्थ ना जाल्यार तो बेरो म्हणो ताचें तोंड आनी कान उक्ते जावंक जायना देखून जेजू ताचो बावर्थ उणो आसलो बोट घाल पवित्र आत्म्या आमकां बावर्थ सडयता आनी अशें बावर्थ सोडिल्लो त्या बावर्तान तो जेजूक मेळटना जेजू कितेंय ताका करतना ताचें तोंड आनी ताची जीब आनी ताचें कान उक्ते करतना तो बरो जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी इतलेंच हें वचप काण घेवन हांव गेलो आनी तें मीस पेटयलें आनी मिसांत हें देवाचें उतर तांकां सांगलें हाळे जेजून घालें गेलें पळया आनी जेजू कशें बोट घालता आनी पवित्र आत्म्या आमकां तसो बावर्थ सडयता आज आमचो बावर्थ तसोच सडयता देवाचें उतर आमकां सडयता देवाचें उतर वाचिना जाल्यार बावर्थ सडना देवाचें उतर वाचिना जाल्यार बावर्तांत आमी उणी जाता आज वाचिनासतना आमचो बावर्थ उणो जाला देखून वाचा चड आनी चड वाचा बावर्थ सडता आमचो बावर्थ वाडटा आनी ही स्त्री म्हाका पळोवन आसा म्हाका कळ्ळें ही देवाचें उतर आयकता आनी आज जेजू त्या बेऱ्या मोण्याक कानान बोट घालून ताका बरें केल्लो कितेंय कर अशें पवित्र आत्म्या म्हाका बावर्थ सडोवन आज दिसो बावर्थ सडोवन आसा म्हणून सांगून आनी तें देवाचें उतर दिवन मेस्कन आखरेक तिच्या तकलेर हात दवर हांवें मागलें आनी म्हाका बगलें ती बरी जाली म्हणून तिका सांगलें बाय देवान तुका बरें केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थोड्या दिसांनी ही आस्पत्रेक गेली सिटी स्कॅन काडटना तांकां कळोवन MRI काडली म्हणटात ती बरी जाल्या जाल्यार डॉक्टराडे वचून सर्टिफिकेट काडून घेवचें बरी जाली म्हणून वगूच बसूं नाकात यू सर्टिफाय देव बरें करता देव ताच्या उतरांनी बरें करता हो इम्मानुएल देव ताका साद म्हणलें कांयच ना आमचे खातीर मनीस जावन आयिल्लो पाऊल बरयता आमचे खातीर आपल्याक आशा पुताक बाकी दवरिनासतना दिल्लो ताचे समय आमकां सक्कट दिता खंय रोमाकारांचे 15 वर्स 8 दीस आनी 2 वळ सक्कट दिता
भलायकी आसा कालें जाय तुमच्या दिसपडत्या जिविता सगळ देवा थंय मेळटा. देव पुरो, देवाचें उतर पुरो. आनी हांगासर ही स्त्री त्या दिसा मागीर MRI कान तिच्या धुवेन म्हाका धुवनी तेची कोण पुताची बायल तिची सुनेन फोन कर म्हाका म्हळें फादर अजाप जाला. हांवें सांगलें कालें अजाप. फादर तिचें ट्युमर ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भावा आनी भयणी म्हाका हें अजाप न्हय. कित्याक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका हें अजाप देवाक चिल्लर काम. तें ताचें काम तो करता. बरें करचें ताचें काम, अजाप करचें ताचें काम, तें देवाचें काम तो देव करता. देखून देव इमानुएल जावन आमचे मदें आसा, अजून आसा. गॉड इज विथ अस थ्रू द वर्ड. देवाच्या उतरांत आसा. आनी दुसरें, देव कसो इमानुएल जावन आमचे समय आसा. देवाच्या उतरांत मात्र न्ही, पूण देव इमानुएल जावन पवित्र आत्म्या मुखार आमचे थंय वस्ती करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमचे थंय पवित्र आत्मा आसा गी? कोणा थंय आसा? हात वयर करा. पुरो न्ही, तुजे जाल्यार हात वयर करचे. थोड्या आनी खंय भायर घाला जावंक पुरो कोणाक. देव खंडीत आसा. पवित्र स्थानांत आमकां पवित्र आत्मो मेळिल्लो. पूण आज थोडीं जाणां पवित्र आत्म्या प्रकार जियेनासतना कालें जालां गी म्हळ्यार तांकां देवाक वळखूंक जायना. पवित्र आत्म्याक वळखचें जाल्यार पवित्र आत्म्या थंय जियेचें. वा ही कुरपा मेळिल्ली ते कुरपेन आमी वाडोवंक मागोवंक दिसपडटे आमी सकड मागता. पूण पवित्र आत्म्या कितलीं जाणां मागतात? हाऊ मेनी ऑफ यू आर प्रेइंग टू द होली स्पिरिट डेली? पवित्र आत्म्याक मागा. मगाळ बाबा आनी म्हणे आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. मेळटा. हर एक वेळा आज ह्या संवसारांत सुलाभ ना. खरगां आसात, कश्ट आसात. हांवें म्हणचें एक विशय हांव समजला. एक कश्ट आसूं, कालय येवं, पूण जाणें पवित्र आत्म्याक मागला, पवित्र आत्म्या मुखार तो जियेता, तो भियेना, तो कंगाल जायना, ते दिसपड जायना. देवान सांगोना सकड समान जातलें म्हणून. देवान म्हणला धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर देखून तुमी देवा थंय आसल्यार पवित्र आत्म्या थंय इमानुएल देव पवित्र आत्म्या मुखार आमचे थंय आसा तर आमी संवसाराचेर जैत व्हरतले. जेजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 16:33 संवसारान तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हरला. आतां तुवें आनी हांवें संवसाराचेर कशें जैत व्हरचें? देवाचें उतर म्हणटा 1 John chapter 5:4 देवाचें उतर जोडचें पयलें 15:5 वळ पळय आसा. देवाचे भुरगे सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात. तूं आनी हांव सगळ्या संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकता. देवान ती कृपा आमकां जोड दिल्या जेजू मुखार. देवा थंय जियेल्यार देवाचें उतर कान घेवन पवित्र आत्म्याक मागोवन आनी एक भावार्थी जिवीत आसा कर्ण. थंयसर देवाचें उतर म्हणटा देवाचे भुरगे सकळ संवसाराचेर जैत व्हरतात. 1 John 5:4 आनी संवसाराचेर जैत म्हळ्यार कालें कोणीय सांगा पळया. म्हाका गोत्ता तुमी सांगिनात, पळयल्या शिवाय सांगिनात, कित्याक तुमी कातोलिकां प्रोटेस्टंट जाल्यार सांगता जाता. हांवें म्हणचे हांव प्रोटेस्टंट न्हय, हांव प्रोटेस्टंटाक सपोर्ट करना, पूण एका रितीन हांव सपोर्ट करता. कित्याक म्हळ्यार ताणें देवाचें उतर तांकां गोत्ता. दे नो द वर्ड. आज आमी कातोलिकांनी त्या दिशेन म्हणी प्रोटेस्टंट जायचे प्रेज न्हय गे. अशें देवाचें उतर वाचून समजोन तें कितें म्हणलें समजोन तशें जियो. सो 1 John 5:4 देवाचे भुरगे सकड वाच पळय तेंच बरयलां. कित्याक देवाचे भुरगे सकड संवसाराचेर जैत व्हरतात. आनी संवसाराचे जैत व्हरचें म्हळ्यार आमचो भावार्थ. आ फेथ इन द लॉर्ड. देवा ते आमचो भावार्थ. तो विश्वास उणो जालो जाल्यार इमानुएल देव आमचे सुय आसा म्हण आमकां कळना. देखून तो विश्वास उणो जावंक सोनाकात बसया. पयलें आदाम आनी एवेक तुमी जाणात मो ह्या संवसाराच्या कोण संवसाराचो काले अधिपती खंय संवसार चलयता. कोण चलोवन व्हरता? कोण चलयता संवसार? तें सांगूंक जायना तुमकां, भायर गेला ताका. संवसार ओ तो बनायता आमकां बनावटी डिसेप्शन. देव आतां पयस करन आसा. आमी खंत करून जियेचे, आमी
रडोन रडोन जी देखून आज मस्त जाणा आमी दुखी सायबीण जाल्या वी आर स्लीपिंग आसून आसून आसाचे देवा थंय संतोषान देवाचें उतर पवित्र आत्मो भावार्थी जिवीत आनी एक आसा इम्मानुएल देव जावन जियोवचें एक सक्रामेंताची जिणी जियोवचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मग बाबा आनी म्हणे आज आमी सक्रामेंत बरें करून घेवचें आदवेंताच्या काळार मात न्ही थोड्यांनी कुमसार जावचें विसारचें हांवें फादर विसारचें केदाळ कुमसार जाताय ती म्हणटा फादर वर्साक एक बोडी जाता खंय कारकोळ हांवें विचारचें कारकोळ खंय घुमट्या कडेन गी म्हणून कारकोळ वर्साक एक बोडी आनी तें न्ही तें जाया कारकोळ वचून जाया नो प्रॉब्लेम कारकोळ जाया मुलकी जाया खंय वेता थंय कुमसार जाया पूण वर्साक एक बोडी न्ही थोड्यांनी 2 बोडी थोडी मेजून 3 बोडी केदाळा एक पस्का बेसाक आनी एक क्रिस्मसाक आनी एक इस्टर जालें पास्का बेस्त एक क्रिस्मस आनी एक मोरयेचें बेस्त मोंदी साहेब तिनंत बोर्डिंग आमी आमची कूड म्हणल्यार आमी नातांव चोडी पडी दिसा 2 बोर्डी आनी आमची वस्तूर म्हणल्यार दुतांव अत्मो म्हणल्यार दुसरी वाट ना फाल्यां सकाळीं आमी उबी रावतना कुरपेन रावंक आसा सो देखून आमी कुमसार सक्रामेंत तुवळ तुवळ घे 2 सक्रामेंत एक कुमसार एक मीस आनी हे सक्रामेंत इम्मानुएल देव आमचे सवय आसा आज हांवें म्हणचे इतलेंच आज जेजून कुर्सार घालें जोड दिल्या ती सोडून इश्ट करपा जो हांव बरयता जॉन 1:16 जो आमच्या आवांजेलांत वचोर 1:16 वळो ताच्या परिपूर्णतेत हांव आमकां कुरपे वयर कुरपा म्हणल्या कुरपे वयर कुरपा ग्रेस अपॉन ग्रेस मुगाळ बाबा आनी म्हणे ही कुरपा कुर्सार जेजून जोड दिल्ली आज आमकां इजी जेजून इतलें सुलाभ करून दिला ही कुरपा आमकां खंय मेळटा गोताय सक्रामेंतांत कुमसाराक गेल्यार हांवें म्हणचें कुमसारान पातकां पळयनाका चड पातकांक दिया जेजूक हांवें केदाळे म्हणचें जेजूक लागीं सरतना पातकी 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 म्हणनाकात आमी पातकी वय सगळां आमी चुकता पूण देव आमकां पातकी म्हण पळयना आमी म्हणाजे वेचीक पोतू पाटी येता आसतना ताणें म्हळें हांव पातकी म्हणोना ताणें म्हळें हांवें पाताक आदारलां आय हॅव सिन्ड आमी पाताक करता वय पातकाव केल्यार व्हड न्ही उठाचे इंच रावचें न्ही तीस 3 पोडी मात कुमसार जाल्यार पावना म्हयन्याक 1 पोडी मडी कुमसार जावचें ते दळा आमचें जिवीत निजाकी एक अत्मीक जिवीत जाता एक बरी अत्मीक थाराय ह्या क्रिस्मसाकी जातली आनी आमकां कुरपेचें जिवीत आनी सुमयान जोड दिली जोडूनची कृपा आमकां मेळटा सो संतोश आनंद आमचो जातलो मागीर खंडीत जावन आमी म्हणयेत इम्मानुएल देव आमचे सांगाता आमकां बगता देव खंडीत आमचे सुमय आसा ताच्या उतरान पवित्र आत्म्यान आनी आमचें जिवीत भावार्थी जिवीत आनी सक्रामेंताची एक जिणी कुमसार आनी एक कुमगार मेसाचें बलिदान हाचे मुखार आमकां अजून कळटा इम्मानुएल देव आमचे सुमय आसा म्हणून देखून धैर्य घेया भियेनाकात मागण्याक वचा खंय जाता थंय एक हप्त्याक 1 बडी म्हणी वचा 15 दिसांक 1 बडी वचा लर्न दी वर्ड देवाचें उतर आयका आनी मागा दुसरें घालें पळयनाकात अस्कत काय पळयनाकात पातकां पळयनाका तें सगळें दिया त्या कुमसारान कितें जाता की म्हळ्यार पातकांच्या की चड देव आमी पातकां वरवीं होगडायलेली कृपा फाटीं दिता गॉड इज रिस्टोरींग द गिफ्ट्स सक्रामेंतांत आमी होगडायलेली कृपा आमकां फाटीं मेळटा दॅट्स द ब्युटी ऑफ सॅक्रामेंट्स देखून आमी सक्रामेंत म्हणटना कितें म्हणटा एक्सटर्नल सायन ऑफ इंटर्नल ग्रेस ओ भायलो गुर्तू पूण भितरली कृपा कितली कृपा देव आमकां दिता आज वळून आसा हांव पळयतां तुमकां हांगासर कृपा वळून आसा तुमकां यू आर रिसिवींग द ग्रेस टू द वर्ल्ड देवाच्या उतरां आमकां आनी पवित्र आत्म्या आमकां आज हें आराधन मेसाचें बलिदान सक्रामेंत सगळां आमकां एक बरी तयारी आमची जाता एक घडी दोळे धांबा सगळां आनी एक बरी तयारी आमची जाय म्हणून आमी मागया
ह्या आदवेंदच्या वा काळार आतां निमाणे दीस आमी आसा. थोड्याच दिसांनी एकाच हप्त्यान आमी क्रिस्मसाचें रण करतले हांव. तो नीस करो संतोस आमचो जावं, इमानुएल देव आमचे सुवें आसा म्हणून आमकां खळीत आसा. आमचो विश्वास सोडूं, आमचो भावार्थ सोडूं, आमची जिणी बरी जावं, सुमी आमकां कृपा दिवं.